एक क्लायंट म्हजे कडेन आयलो आनी म्हाका म्हणपाक लागलो, दोतोर आपलो एक फ्लॅट आशिल्लो ओल्ड तो विकलो आपणे आनी आपूण आतां त्रासान पडलो. हांवें म्हटलें, फ्लॅट विकून तूं त्रासान कसो पडलो? म्हाका म्हणपाक लागलो, जो पर्चेसर आसलो तेज्या लागीं आपूण उलोवन तो फ्लॅट 30 लाखान विकपाचो थारायलो. 30 पैकी 20 लाख तेणें आपल्याक दिले आनी 10 लाखाचो एक पोस्ट डेटेड चेक दिलो आनी आपल्याक सांगलें, तुका कांयच भिवपाची गरज ना, हो चेक आपूण तुका 10 लाखाचो दिता, तूं 20 लाख तुका पावल्या, तूं सब रजिस्टरान यो, सेल डीड सायन कर, सेल डीड सायन जातकूच त्या चेका वरवीं 10 दिसांनी तुका उरलेले 10 लाख मेळटले. आपणें आपलो सी आसा ताका विचारलें की अशें अशें ट्रान्जॅक्शन जाता, तो 10 लाखाचो चेक दिता म्हणटा, घेतल्यार जाता? सीएनूय आपल्याक सांगलें, कांयच भिवपाची गरज ना, अंडर इन्कम टॅक्स एक्ट पोस्ट डेटेड चेक तूं एक्सेप्ट करूं शकता. हांवें म्हटलें, कोणूय तुका सांगता भिवपाची गरज ना आनी तूं आयकता? तुवें एडवोकेटाक खंयच्या तरी विचारलां? म्हाका म्हणलो, ना, आतां आपल्याक याद जाली तूं एडवोकेट आसा म्हणून. हांवें म्हटलें, तुवें सेल डीड करतना तेजेर बरयल्लें की जे सेल डिडाचें कन्सिडरेशन म्हणजे प्रायज आसा तितूंतले 20 लाख आपल्याक मेळ्ळा आनी उरलेले 10 लाख तेणें आपल्याक अमक्या अमक्या नंबरचो, अमक्या अमक्या बँकेचो, अमक्या तारखेचो चेक दिला आनी तो चेक पास जातकच, हॉनर जातकच हो सेल डीड इफेक्टीव जातलो, अशें कितें तुवें बी क्लॉज बरयला? म्हाका म्हणलो, तशें कांय ना. म्हणजे म्हटलें, ते ट्रान्सफर केली तुवें प्रॉपर्टी अशें जालें. ज्या दिसा सेल डीड रजिस्टर जाता त्याच दिसा टायटल पर्चेसराक ट्रान्सफर जाता. अशें कशें काय म्हणून लागलो, आपल्याक पयशे येवंक जाय न्हय, ताका ट्रान्सफर कशें जाता? हांवें म्हटलें, पयशे येवंक जाय हें तुवें बरोवंक जाय आशिल्लें, कंडिशन आसूंक जाय आशिल्लें की ज्या दिसा ते पयशे येता तेन्ना पासून तो इफेक्टीव जाता. तुवें तशें कांय बरयलें ना. पण तुका कांयच भिवपाची गरज ना. फक्त तुवें आतां तो चेक अंडर नेगोशिएबल इन्स्ट्रुमेंट एक्ट प्रमाणे ते चेक डिसऑनर जाला म्हणून तुवें कोर्टान वचूं येता आनी ताचेर प्रोसिडींग सुरू करूं येता. हो एक ऑप्शन आसा. दुसरो, रिकवरी ऑफ मनी म्हणून सिवील सूट तुवें कोर्टान घालूं येता. म्हाका म्हणलो, दोतोर ताका टायम वयतलो न्हय? हांवें म्हटलें, टायम वयतलोच, पण भिवपाची गरज ना. मागीर तुका ते पयशे रिकवर जावपाक कितलीं वर्सां लागूं तें हांव सांगूं शकना. पण हांव तुका एकूच सांगूं शकता, चेक तुज्या कडेन आसा, कायदो तुज्या वटेन आसा, तुका 2 ऑप्शनां आसा, तुका भिवपाची गरज ना. भिवपाची गरज ना अशें खूब जाण सांगतात, पण खरें कितें? खरेंच आपल्याक भिवपाची गरज आसा काय ना हें आपणें चिंतूंक जाय, आपणें थारोवंक जाय. खरें न्हय? तुमकां कितें दिसता?